नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. आयकर विभागाचे अधिकारी भासून दोग पर्यटकांक लुटिल्ल्या प्रकरणांत 2 रेल्वे पुलिसांक निलंबीत. अजून मेरेन 6 जाणांचेर कारवाय. वट्ट 6 वर्सांनी गोंयांत खण वेवसायाक सुरवात. दिवचलचो सेजा वेदांता ब्लॉक 1 कार्यान्वीत. खण वेवसायाचेर निंबून आशिल्ल्याची उक्तायलें समाधान. भाजपाचे स्टार प्रचारक गोंयचे मुख्यमंत्री कर्नाटक दौऱ्यार. म्हत्वाची उमेदवारी अर्ज भरतना लायली हाजेरी. कर्नाटकांत सगळे मतदारसंघ एनडीए जिखतली म्हूण उक्तायलो विश्वास. भायल्या नुस्तेकारांक लागून गोंयच्या नुस्तेकारांचेर हावळ. दर्यांत वचून येवचें पडटा रित्या हातीन. बाणावलीच्या नुस्तेकारांनी उक्तायली तिडक. अठ्ठावीस एप्रिलाक ताळगांवा पंचायत वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वॉर्ड राखीवता जाहीर. ओळखपत्र नासतना मोपाच्या मनोहर इंटरनॅशनल विमानतळाचेर प्रवेश करप आतां सोंपें. फकत 3 सेकंदांत मेळटलो प्रवेश. बुधवारच्यान हे सुविधेक सुरवात. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत लोकसभा वेंचणुके खातीर भाजपाचे स्टार प्रचारक. बिरेस्तारा मुख्यमंत्री सावंत हाणें कर्नाटकाचो दौरो केलो. कर्नाटकान एनडीए 28 सीट जिखतले असो विश्वास ताणें उक्तायला. गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सद्याक लोकसभा वेंचणुकेचे स्टार प्रचारक. बिरेस्तारा ते कर्नाटकाच्या दौऱ्यार आशिल्ले. तांणी बिरेस्तारा सकाळीं दक्षिण बंगळूर मतदारसंघांतले भाजप उमेदवार तेजस्वी सूर्या हांचे वांगडा नाश्तो करीत संवाद सादलो. उपरांत मुख्यमंत्र्यान जेडीएसाचे फुडारी तशेंच कर्नाटकाचे आदले मुख्यमंत्री एच.डी. कुमारस्वामी हांच्या मांद्या मतदारसंघांतल्यान युतीचे उमेदवार म्हूण अर्ज दाखल करतना हाजेरी लायली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी एनडीएच्या रॅलींतूय वांटो घेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या नेतृत्वाखाला कर्नाटकांत एनडीए 28 सुवातींचेर जिखून येतली असो विश्वास उक्तायलो. म्हादय आपली आवय अशें दोतोर प्रमोद सावंत सदांच सांगता. हेच आवयचेर कर्नाटक अत्याचार करता आसतना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचो कर्नाटकांत लोकसभेचो नेटान प्रचार. कर्नाटकांत मुख्यमंत्री सांगता तशेंच जर एनडीएचे सगळे उमेदवार वेंचून आयले जाल्यार आवय म्हादय वयले हावळ वयतले हाची मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत शाश्वती दीत काय म्हूण सगळ्यांक प्रश्न. Bureau report, Gomantak TV. गोंयच्या दर्यांत भायल्या नुस्तेकारांचो वावर दिसान दीस वाडपाक लागला. परिणाम गोंयच्या नुस्तेकारांक दर्यांतल्यान रित्या हातीन परते येवचें पडटा. ताका लागून बाणावलीच्या नुस्तेकारांनी तिडक उक्तायल्या. सरकाराक सांगून लेगीत सरकार कांयच उपाय येवजण करिना अशें नुस्तेकार सांगतात. कोस्टल पुलिशेक सांगून कितेंच फायदो ना. हातूंत तांचो गुन्यांव ना. कित्याक तांकां सांगून लेगीत ते 1 ते 1.5 वरान घेतात. इतले मजगती भायले नुस्तेकार गोंयच्या नुस्तेकारांक दादागिरी दाखोवन पळ काडटात. गुन्यांव कोस्टल पुलिशेचो ना. तांचे कडेन बोटीच ना जाल्यार ते तरी कितें करतले? बाणावलेचो फामाद नुस्तेकार पेले सांगता. नुस्त्या हें कशें कॅच पात्रांव चोय ह्या वर्सा मरे सारकें नुस्तें डावन जायत वयता. आज एप्रिलाची 4 तारीख आनी तुमी दर्याको येवन दिस्तू मेळ्ळे म्हाका. आमी हेचो हे सकाळीं नुस्त्या मारूंक गेल्ले 5:30 आनी 3 वरान पोतोन येयले. पयले तेंपार 3 वरान आम पोतोन येयले न्ही आमकां 4-5 पांडी नुस्त्या मेळटालेंच. कुलियो, बांगडे, इसणां पिले, दोडया कुचे, लेपो सगळे भाशेन नुस्त्या मेळटाले. आज आमी 3.5 वरान येवन आमकां अर्द पांडे कुलियो, लेप आनी थोडे बांगडे मेळ्ळे. आनी आमी थंय 4 जाण गेल्ले. आम तुका कांटाय पालायताय थिंगा आहाय. हें नुस्त्या मेळप कारण मेळना जावपाक कारण कितें आनी तूं आमगे मरे हे अपुरबाये गोंयचो धाकटे दर्या बोम्बेच्यो कर्नाटकाच्यो तांबडेल्यो स्पीड बोट म्हूण येताय आनी त्यो येता आसतना ग्रुपान येताय. 15, 20, 40 बारबो येताय. कित्याक कोण आडावपा येयल्या you can cover गोंयकारां. हे आमी कोस्टल पुलिसां आनी फिशरी डिपार्टमेंटाक कितले पाट फोन मान यो म्हळ्यार न्ही आमगे गोंयच पुलीस आनी फिशरी डिपार्टमेंट 1 ते 1.5 वरां येताय आपयल्या. कित्याक हांव म्हूण पुलिसांक गुन्यांव कोन हांव, कित्याक पुलिसां कडेन बोटी नाय. आनी हांवें हें सीएमान दुखून सांगलो आहा, सीएम बाब तांकां सुमार 5 त्यो 10 बोट घेवन दी म्हूण, आतां दुखून काम जाल्लें ना. एके वटेन LED लायटी लावन जावपी नुस्तेमारी आनी दुसरे वटेन ह्या भायल्या नुस्तेकारांच्या वावराक लागून थळाव्या नुस्तेकारांचेर हावळ आयल्या. लोकसभा वेंचणूक लागीं पावल्या तेन्ना कोणी तरी बरो उमेदवार वेंचून येतलो आनी आमचो प्रश्न सुटावो करतलो म्हूण हे नुस्तेकार वाट पळय. सो हे भायले मनीस येवन आमगे दर्या नुस्त्या माताय आनी आमचे सगळे नुस्त्याकारां नुस्त्या पोणा रांपणी जाला कांय पोणा, एक रांपणी ओडपा आमकां 1.5 ते 2 वरां लागताय. आनी पाटी पोटाय काली 4 पाट बांगडे 6 पाट बांगडे हेचो हेन्सा हांव बरो उलयता हांव. आनी होऱ्या नुस्त्या पोणा आनी हे बोटयेन आमगे नुस्त्याक काबार करून वयताय. कितें LED fishing बी करताय ते? LED fishing जाला चालू आहा मरे पात्रो. तूं तरी हेसो टायमा आज राती कळे तूं 10 यो आनी दर्याको बोस, मागीर तुका भायल्या तो हॉरायजन ना थिंग चोय चोवपा जापान थायलंड तेश कोन दिसता लायटीनी, कळ्ळें तुका न्ही. सो आमकां आनी कोणा बरें वचपाचें, आमी आनी आतां तें कोण कोणा बरें वचोन भीक मागपा सोळ्या सगळें देव चोयतलो. आनी ट्युरिजमाचें वॉटर स्पोर्टूय कांय ना, रुमा बिजनसूय कांय ना, सगळें गोंय काबार करून उडयलां. सो हांव देवाकय मागोता आतां MP seat north and south Goa देवान एक दोनी जाग्या बरो मनीस हिंचून काळ्या पुरमो हांव देवाको मागोता. हें पूण आमगे देव मागणें आयकतो म्हूण म्हाका विस्वास आहा. गोमंतक टीव्ही खातीर बाणावलेच्यान गौरांग प्रभू मळकर्णेकर. राज्यांत वट्ट 6 वर्सांनी खण वेवसायाक सुरवात जाल्या. दिवचल मिनरल ब्लॉक 1 खाला येवपी सेजा वेदांता मिना खण निमाणे एकदाची सुरू जाल्या. हे मायनिंगाचेर मीन काडपाक सुरवात जाल्या. खण वेवसाय सुरू जाल्ल्यान खण वेवसायाचेर निंबून आशिल्ल्यांनी समाधान उक्तायलां. आयज फाल्यां करीत निमणे राज्यांत वट्ट 6 वर्सांनी खण वेवसायाक सुरवात जाल्या. दिवचल मिनरल ब्लॉक 1 खाला येवपी सेजा कंपनीच्या मायनिंगेक सुरवात जाल्या. मात आजून मेरेन प्रत्यक्ष मिनाची येरादारी सुरू जावंक ना. सेजा कंपनीक खण वेवसाय सुरू करपाक EC मेळ्ळ्या उपरांत हो वेवसाय सुरू करपाक कंपनीक येस आयलें. खण वेवसायाचेर निबून आशिल्ल्यांनी समाधान उक्तायलां. खरोच मनाक इतकें बरें दिसता की गोवा सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हांच्या माध्यमांतून की ई ऑप्शन करून जो प्रोसेस जावन की होल गोव्यान जी पयली मायन जाल्या ती बिचोले ब्लॉक नंबर 1 ही सेजान घेतलेली आसा आनी ती मायन स्टार्ट जाल्ली आहा. आतां खरोखरच ट्रक मालक आनी जे डिपेंडंट आसले मायनिंगाचेर तांकां ही बरी गजाल, कित्याक 12 वर्सांनी ह्यो मायनींग जी इंडस्ट्री आहा ती चालू जाता. हितून जास्त तर जे ट्रक मालक आसा ते इतके त्रासान आसले आनी त्रासान पडलेले. आतां ही मायन चालू जातकूच तांकां खंय तरी एक बिजनेस मेळटलो जेणे करून तेंची रिणां जावं आनी कितें ज्यो डिफिकल्टी आसा जावं पयशाचो जावं रिणांचो कितें जो इशू आहा तो तेंचो सॉल्व जातलो. ह्या मायनिंगाचेर डायरेक्ट डिपेंडंट आनी इनडायरेक्ट डिपेंडंट जे हॉटेलकार आनी कितें, जेन्ना मायनी चालू जातकूच सगळी बाजारपेठ सुद्दां फुलतली. सरकारा कडेन विनंती आसा की ही मायन बरी चालू जावनी आनी तशेंच हांव अपील करता की आमची जी ह्या मायनिंगाचेर जी इफेक्टेड एरियेन जे लोक आसा जावं जनता आसा तेंच्यांनी ट्रक मालकांक आमकां सहकार्य करचें. आचारसंहिता लागू आसतना जर शिरगांव खण ब्लॉका खातीर जावपी जनसुनावणी रद्द करता आनी मदींच खण वेवसायाक सुरवात जाता हें कशें कितें म्हूण पर्यावरण अभ्यासक रमेश गांवसाचो प्रश्न. हें सरकार फकत वेदांता कंपनीचें आसा असो आरोपूय तांणी केला. ही मायन सुरू जाली ती वेदांताक जितकी घाई आसा तितकी आमच्या मुख्यमंत्र्याकय घाई आसली ही मायन सुरू करपा खातीर. वास्तवीक कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसतना शिरगांवचें पब्लीक हियरींग रद्द जाता आनी कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसतना तेचे did of lease execute जाता. हे दोनूय गजाली वांगडाच कश्यो घडटात. आनी दुसरें अशें की वास्तवीक कोड ऑफ कंडक्ट सोंपल्या नंतर, इलेक्शन सोंपल्या नंतर ही मायन सुरू जावपाक जाय आसली, पण ती सुरू जावपा खातीर आमचें सरकार दिना. ज्या सरकाराक तो 100 कोटी दिवपाचे आसा जे आजुनूय दिना तें सरकार ताका मायन चालू करपा खातीर मात्र पूर्ण परवानगी दिता, पूर्ण कॉपरेशन करता. ही आमच्या गोंयच्या लोकांची शोकांती पूर्णपणे मायनवाल्यांचे आसा, भितर खास करून वेदांताचे, वेदांता खातीर जास्तीत जास्त कशें काम करप हें हें सरकार करता। आयज फाल्यां करता करता निमाणे एकदाचो दिवचले मायनींग वेवसाय सुरू जाल्लो आसा। दिवचल मिनरल ब्लॉक एका खाला येवपी सेजा म्हळ्यार वेदांता कंपनीचे मायनिंगाचेर मीन काडपाक सुरवात जाल्ली आसा। मीन काडपाक जरी सुरवात जाल्ली आसली तरी अजून मात प्रत्यक्ष मिनाची येरादारी सुरू जावंक ना। राज्यांत मायनींग बंद जाले उपरांत परत जेन्ना ऑक्शन जाली तेन्ना सेजा कंपनीन दिवचलच्या मिनरल ब्लॉक एका खाला येवपी मायन आपल्या कडेन दवरपाक येस मेळिल्लें। ऑक्शन जाले उपरांत जनसुनावणी जाली आनी ताचे उपरांत केंद्रीय मंत्रालया कडल्यान सेजा म्हळ्यार वेदांता कंपनीक खण सुरू करपाक इसी मेळ्ळी। इसी मेळ्ळे उपरांत राज्य सरकारान हे मायन कंपनीक मायनींग सुरू करपाक मान्यता दिल्या। सरकारान दिल्ले मान्यता उपरांत चडश्या अडचणींचेर मात करून सेजा म्हळ्यार वेदांता कंपनीन दिवचलची मायन सुरू करपाक येस मेळ्ळां। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत। आयकर अधिकारी आशिल्ल्याचें सांगून 16 लाख रुपया लुटपाच्या प्रकरणांत दोग पुलिसांचो हात आशिल्ल्यान हवालदार विनायक कळंगुटकार आनी कॉन्स्टेबल आनंद नायक हांकां निलंबीत केला। जाल्यार केशव खानवेकर आनी चंदन यादव ह्या वास्कोच्या नागरिकांक अटक केला। दक्षिण गोंय अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी ही कारवाय केली। आतां मेरेन वेर्णें पुलिसांनी 8 लाख रुपया जप्त केल्यात। आयकर विभागाचे अधिकारी आशिल्ल्याचें सांगून दिल्ली सावन गोंयांत आयिल्ल्या पर्यटकांक लुटपाची घडणूक बुधवारा घडल्या। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण वीज खात्यांतलो कनिष्ठ लिपीक नितेश नायक हाणें आयकर अधिकारी भासोवन जाल्यार दाबोळीच्या गोयट्या पंगडाचो अधिकारी अनिरुद्ध पवार हाणें लेगीत मेळून ह्या पर्यटकांक लुटल्या अशें कळिल्लें। ते उपरांत बेरेस्तारा हवालदार विनायक कळंगुटकार आनी शिपाय आनंद नायक हे लेगीत ह्या प्रकरणांत घुसपिल्ल्याचें कळटकच तांकां निलंबीत केला। तशेंच वास्कोचे नागरीक केशव खानवेकर आनी चंदन यादव हांकां ह्या प्रकरणांत पुलिशेन अटक केला। दक्षिण गोंय अधीक्षक सुनीता सावंत हांणी ही कारवाय केली। आतां मेरेन वेर्णें पुलिसांनी 8 लाख रुपया जप्त केल्यात। काल खंय तरी तुमी एक न्यूज आयकली की 2 गव्हर्मेंट सर्वंट तेंच्यांनी एक ट्युरिस्टांक आपूण इन्कम टॅक्स ऑफिसर म्हणून लुटले आनी तांकां खंय तरी गव्हर्मेंटाक जेन्ना कळ्ळें, ऑथॉरिटीजांक कळ्ळें, जेन्ना सावथ गोवा कलेक्टरान तांकां डायरेक्ट सस्पेन्शन ऑर्डर काडलें। आतां तितून एक ट्विस्ट येयलेलो आहा। ट्विस्ट म्हणल्यार की जी तेंच्यांनी गाडी यूज केलेली, टॅक्सी जी यूज केलेली, तितूंतले ते 2 ड्रायव्हर आयज तांकां खंय तरी अरेस्ट केलेले आसा। आनी आमकां अशें कळोन येता की तेंच्यांनी ती टॅक्सी खंय तरी एज अ फ्लायींग स्क्वॉड म्हणून तांकां हायर केल्लेले आनी ती ती गाडी ते 2 क्रायमान यूज केल्लेली। आतां जशें आतां आनी एक आमकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळां की ती एक गाडी टॅक्सी तितून 2 पुलीस तशेंच 2 ड्रायव्हर आनी हे 2 गव्हर्मेंट सर्वंट हे आसलेले आनी ते 2 पुलीस आसलेले आनी ते तांकां आयज खंय तरी सस्पेंड केलेले आसा आनी ते पुलीस ते खंय तरी वास्को रेल्वे स्टेशन जें आसा ताका ते एटॅच आसलेले आनी जें आतां कळ्ळां आतांची ब्रेकींग गजाल ती म्हणल्यार तांकांय खंय तरी सस्पेंड केल्ले आसा आनी हेजो फुडलो तपास वेर्णा पुलीस स्टेशन करता। तशेंच आमकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळें की पुलीस खंय तरी वेर्णा पुलीस हितून जे जे लोक आसलेले तांकां तांकां घेवन तपास करता। ते जर गव्हर्मेंट सर्वंट जावं नाल्यार ते कोण तरी भायले खंयचे तरी आउटसोर्स जेंच्यांनी घेतलेले तांकांय तेंचो तपास जालो आनी जे जे हितून कोण तरी आसा तेंचेर कडक कारवाई करतले अशें आमकां कळ्ळेलें आसा। वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम, गोमंतक टीव्ही खातीर वास्कोच्यान शुभम तिळोजी। 28 एप्रिलाक ताळगांव पंचायतीची वेंचणूक। ह्या वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर राज्य वेंचणूक आयोगान प्रभाग राखीवता बेरेस्तारा जाहीर केला। तालिगांव पंचायतीचे इलेक्शन 28 एप्रिल 2024 ह्या दिसा जातलें आनी ह्या इलेक्शना खातीर वॉर्ड रिजर्वेशन आमच्या फुड्यान येयल्लें आसा, आमच्या हातीन ती म्हायती येयल्ली आसा आनी ते वॉर्ड रिजर्वेशन अशें आसा। पहिला वॉर्ड ओबीसी खातीर रिजर्व आसा, दुसऱ्या वॉर्ड जनरल खातीर रिजर्व आसा, वॉर्ड क्रमांक 3 आनी 4 हो बायलां खातीर रिजर्व आसा, वॉर्ड क्रमांक 5 एस टी खातीर रिजर्व आसा, वॉर्ड क्रमांक 6 परत एकदा बायलां खातीर रिजर्व आसा, वॉर्ड क्रमांक 7 आनी 8 हो जनरल वॉर्ड डिक्लेअर केला, वॉर्ड क्रमांक 9 परत एकदा बायलां खातीर रिजर्व आसा आनी वॉर्ड क्रमांक 10 आनी 11 हो जनरल लोकां खातीर राखीव केल्लो आसा. ही 11 वॉर्डांची पंचायत जावन आसा आनी हे 11 वॉर्डांचे रिजर्वेशन आसले. ह्या ताळगांव पंचायतीसून टोटल वोटर जे आसा ते 19,346 वोटर्स आसात. भितूंतले 9,206 दादले जाल्यार 10,143 बायलां मनशां आसा. तालिगांव पंचायतीन बायलांची वोटींग जी आसा ती चड हांगासर दिसची पडटा. तशेंच हे जे वोटींग जातले ते वोटींग बॅलट पेपरान जातले, EVM machine use केले वयचे ना. ह्या इलेक्शनाक बॅलट पेपर आसतले, बॅलट पेपरार वोटींग जातले. आनी पोल टायमींग जो आसा 28 एप्रिलाक जो पोल टायमींग आसा तो सकाळी 8 ते सांजचे 5 ह्या वरांचेर आसा. तशेंच जे एक्सपेंडिचर आसता प्रत्येक कॅन्डिडेटाक जे एक्सपेंडिचर लिमीट आसता ते लिमीट जावन आसा 40,000. जे कॅन्डिडेट ह्या 11 वॉर्डान उबे रावतले त्या प्रत्येक कॅन्डिडेटाचे एक्सपेंडिचर लिमीट 40,000 जावन आसा. मोपा विमानतळाचेर आतां फकत 3 सेकंदान प्रवेश मेळटलो. ओळखपत्र नासतना मोपाच्या मनोहर इंटरनॅशनल विमानतळाचेर प्रवेश करप आतां सोंपें जालां. डीजी यात्रा ह्या ॲपा वरवीं ह्या सुविधेचो लाव घेवं येता. बुधवारच्यान हे सुविधेक सुरवात जाल्या. म्हापशा टॅक्सी स्टँडा कडेन भारत पेट्रोलाचो टँकर आनी वॅगनरी मदीं अपघात जालो. पेट्रोल व्हरपी टँकरान ओव्हरटेक करतना वॅगनरीक धपको दिल्यार सुदैवान ह्या अपघातान जिवीत हानी जावंक ना. मात अपघात जाल्ल्यान भरपूर प्रमाणांत येरादारीची कोंयडी जाली. मेन म्हटल्यार हाचो प्रश्न म्हटल्यार गाडी रस्त्यार आसा जो हांगासरल्यान येतालो ताका लागून हांव रावलो म्हटल्यार हो टँकर जो आसा पळय मदींच आयलो आनी म्हाका गाडयेक लागून आयलो. तो 3 पॉयंट म्हळ्यार हांगासर ट्रॅफीक सिग्नलां चड आसा पळय ते चलना आनी दुसरें म्हळ्यार हांगा CCTV camera आसा पळय ते बंद आसा. हांगा प्रत्येक जाग्याचेर कॅमेराज ना घातलेले ट्रॅफीक ही गरजेचें आसा. आपलो भाजपा प्रवेश ही फकत वावडी आशिल्ल्याचें मगोपाचो फुडारी दोतोर केतन भाटीकारान स्पश्ट केलें. आपूण मगो पक्षा कडेन एकनिश्ठ आसा आनी सद्याक तरी खंयच्याच पक्षान प्रवेश करचो ना अशें केतन भाटीकार सांगता. म्हाका ताजेर काय व्हडलें उलोवपाचें ना एट these moment. म्हाका म्हज्या लिडराचेर पूर्ण विश्वास आसा. सो तुमी सुदीन ढवळीकर सर जे कितें डिसिजन घेतले त्या डिसिजना बरोबर केतन भाटीकार आसतलो. सो अशी कितें प्रतिक्रिया जाय तुमकां जाल्यार तुमी म्हज्या लिडरा कडेन सुदीन ढवळीकर या दीपक ढवळीकरा कडेन विचारपाचें. आमचें काम हें मगो पक्षा तर्फे आसा आनी आमी काम आमचे आमचो लिडर जें सांगता त्या प्रमाणे आमी काम चालू दवरलें. दीपक ढवळीकराचें काम हें गोंयांत चालूच आसा, फक्त पक्षा पुरतें ना. हे आमचे अध्यक्ष आनी दुसरी गजाल म्युनिसिपालिटी आनी पंचायत केतन भाटीकारान रायझींग पोंडा म्हूण लढयल्या, तांच्या पक्षा तर्फे लढोवना. सो म्हजे कार्यकर्ते हे म्हजे कार्यकर्ते न्ही, म्हजे कार्यकर्ते हे म्हजे लिडर आनी तांच्या मार्गदर्शनान हांव काम करता. सो कार्यकर्तो केतनाक सोडूंक शकता पूण केतन खंयच्याच कार्यकर्त्याक सोडचो ना. सो तुर्ताक तुमचो भाजपान वचपाचो कांयच प्लॅनिंग ना. दुसरी गजाल दोतोर प्रमोद सावंत हे गोंयचे मुख्यमंत्री, बीजेपीचे न्ही, बरोबर. आनी ते ताणें दाखोवन दिलां की पार्टेन येना आसतना सुद्दां मनीसपणान आनी बऱ्या मित्रतेन ताणें सगल्यांची कामां ते करतात. त्याच प्रमाणे दोतोर प्रमोद सावंत त्यांच्या बद्दल म्हाका गर्व आसा, कारण म्हजी सुद्दां कामां तेंच्यांनी आज पर्यंत केल्ली आसा आनी त्या पार्टीन येनासतना केल्ली आसा. सो पार्टी राजकारण खंयचे पार्टी पॉलिटिक्स ताचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. Yes, I have excellent relationship with our honourable chief minister. Same way I have complete faith and trust in my leader Shri Sudin Dhavalikar. पेडण्या लोकसभा प्रचारा वेळार पारंपारीक रेव वेवसायिकांनी उत्तर गोंय उमेदवार श्रीपाद नायकांची भेट घेतली. वेवसायिकांनी आपले प्रश्न भाऊ कडेन मांडले. हे संबंदी मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून ही समस्या सुटावी करतलो अशें आश्वासन उत्तर गोंयचो उमेदवार श्रीपाद नायक हाणें रेव वेवसायिकांक दिलें. बिरेस्तारा केंद्रीय मंत्री तशेंच उत्तर गोंयचो उमेदवार श्रीपाद नायक पेडणे न्हंयबाग वाठारांत प्रचाराक गेल्लो. प्रचाराक गेल्ले कडेन श्रीपाद भाऊची पेडणेच्या रेव वेवसायिकांनी भेट घेतली. अयोध्येंतल्या राम मंदिराचो प्रश्न प्रधानमंत्री जर सोडोवंक शकता जाल्यार आमचो प्रश्न कित्याक सुटावो जायना म्हणीत रेव वेवसायिकांनी भाऊक उजरावन काडलो. मजगती हे संबंदी मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून हो प्रश्न सुटावो करता म्हूण श्रीपाद भाऊचे वेवसायिकांक आश्वासन. भाईन सांगचें हांव फील जाता खंय तरी ते 15,000 वाटपा आमचो ड्रायव्हर भगता भितर म्हणून स्वता आमी शिकोवन सवून आमी स्वता ट्रक चलोवची परिस्थिती आमचेर आयल्या. त्या ह्या म्हाज्या आमदारान सुद्दां जायते फावटी आमकां सहकार्य केलें खंय किरण पाणी गेटीर आडावपाक आमी बेमान जावचे ना. कारण आमी कितलींशींच वर्सां बीजेपीचेर तुवें इशू घालपाक जाय. भुरगे आतां काय एक आमचे 80% जावं 100% भुरगे आहा पळय सगळेच बरे आसा रे, मागीर ते टेन्शनान पळय 20% घेतात. मागीर कितें उतरां वायट बोलली काय आमदाराक मागीर चिडे घेता न्हू. आमदारान केली कोशिश 50 50 100 100 वरांचो ताळो दवरलो, काय फायदो जावंक ना. म्हाजी एकच विनवणी आहा, भुरग्यां खातीर यूज जा, आमी तुमकां यूज जाता इतकोच आमकां हेल्प दी. तुमी सदांच आमचे आसा, आमचे आसतले ना सर, लोकांची पोटां भरपाक जाय आमचे हे घरा कडेन. हे जाल्यार आमी दुसऱ्या राज्यांतून लिगली रेंव हाडटा जावं खडी हाडटा कितें हाडटा चिरे. हांगा सांगू तुका मोपा पोलीस स्टेशना पासून काणकोण पर्यंत वचपाक प्रत्येक जाग्यार दुकानां घातलेली आहा. कसली प्रत्येक जाग्यार आमी कितें म्हूण साहेबा एंट्री दितले, कशी एंट्री? लिगली आमी ट्राफीक सेल आमकां इतले सतायता प्रत्येक जाण. आयज मिडिया आसतली, हांव हायलायट जातलो खंय तरी म्हाका फाल्यां टार्गेट करतले. हेका हेचे पयलीं आमी आमदाराकूय सांगलें सर, पूण कांय तेचें जायना. हेचेर मनोहर भाई आसलेलो. गोमंतक टीव्ही खातीर पेडणेच्यान प्रकाश तळावणेकार. स्मार्ट सिटीक लागून पणजेचे सगळेच रस्ते खणून दवरल्यात. ताका लागून चडशे लोक आतां मिरामारच्यान वतना दिश्टी पडटात. पूण मिरामार शारदा मंदीर स्कुला कडेनूय ट्रॅफिक जॅम, ताका लागून लोकांक बरोच त्रास जाता. हरशी मिरामारच्या शारदा मंदीर हायस्कुला कडेन दनपारच्या वेळार ट्रॅफिक जॅम जावप हे आतां सदचेंच जावन रावला. मिरामारचे शारदा मंदीर हे पयशेकारांचें स्कूल. सुमार 20 लाख रुपया मोडून ह्या स्कुला कडेन विद्यार्थ्यां खातीर एक पायपूल बांदिल्लो, पूण एकूय विद्यार्थी ह्या पायपुलाचो वापर करिना. भुरग्यांचे पालक रस्त्याच्या दोनूय वटेन गाडयो पार्क करून विद्यार्थ्यांक शाळेत सोडटात आनी घेवन वतना दिश्टी पडटात. ह्या प्रकाराक लागूनय स्कुलाच्या भायर येरादारी आडखून पडटा. दुसरे वटेन विमानता हॉटेला कडेनूय फोडून दवरिल्ल्यान ट्रॅफिक जॅम जाता. बिरेस्तारा विमानता कडल्या जंक्शनाचेर ट्रॅफिक जॅम जाल्ल्यान तिनूय वटेनचे रस्ते ब्लॉक जाल्ले. स्मार्ट सिटी खातीर फोडून दवरिल्ले रस्ते आनी ट्रॅफिक जॅमा विशीं जंक्शना वयलो रिक्षेकार कितें म्हणटा ते पळयात. सांगून फायदो काय ना, उलोवन फायदो काय ना, आमकां कितें फायदो आसा सांगून उलोवन? हे उलोवन कितें व्हडले व्हडले लोकांनी सुद्दां उलयले, कितें कितें सांगलें, कोणाचें कोण आयकता? त्रास आहा ते काडूंकूच जाय न्हू, त्रास काडले शिवाय काय जावचें ना. सो हे आतां कित्याक लागून हांगा ट्राफीक जाता? स्मार्ट सिटीक लागून. हां, काम चालू आहा. हय, काम चालू जाणार रे, सगळे जाग्यार फोडून दवरलेले जाणार रे. एक लायन तरी सगळी रेडी करता. आतां ही मेन लायन मरे, बिजी लायन, ही लायन मेन बिजी जाली, ही जाली रेडी जाली जाल्यार लोकांक गाडी वचूंक मेळटा मरे. मागीर तुमी हांगासर आसा न्हू रिक्षा? हांगाच आसता आमी, आमकां खबर आहा खंयच्या रस्त्यान वचूंक जाय, खंयच्या रस्त्यान येवंक जाय, आमकां खबर आहा सगळें. आनी हांगा ट्राफीक पुलीस बी कोण ना? कोण ना, कोणाक पडलेले आहा, कोणाक ट्राफीक पुलिसांक कोणाक पडलेलेच ना ना रे. कोण आतां ड्युटेक आसा सकाळच्यान कोण हांगा, कोण ना ट्राफीक कंट्रोल करपाक, कोण हांगा पळय एक मनीस ना, कोण हवालदार सुद्दां ना, कॉन्स्टेबल बी ना, कोण आसात ना न्हू? कोण ना, कोण आहा कॉन्स्टेबल पळय हांगा. लोक आपले आपले चल्ले मरे फोन गाडी काडून, कोणाचे कोणाक पडलेलेच ना कोणाक न्हू. सो 4 रस्ते एकठांय जाता न्हू हांगा? हे 4 रस्ते एकठांय जाता मरे, म्हणून हे उदयच्यान चालू आहा ट्राफीक कंट्रोल, ह्या ट्राफीक जाम जाल्ली आहा. कितले अर्द वर जालें? अर्दे वर आतां 1 वर जालें मरे. हय न्हू, 1 वरान कोण हांगा एक कॉन्स्टेबल ना, कोण ना. हे आनी इतले बीन गांवार जायना तुका, आनी वयतले 1-2 वर्सां आमी वयतले सगळे जावपाक. 2 वर्सां अशें दिसता तुका जातले? पूण आतां ते सांगता मे पर्यंत जातले, 31 मे. रे आतां पावस लागीं पावलो मरे, जावपाचें ना न्हू? इतले बेगीन, इतले बेगीन जातले रे खंय, इतले बेगीन जावपाक तुका दिसना जातले कशें? आतां तेणी सांगलां मरे पावसाचे पयलीं जाता म्हणून रेडी. दिसता तुका पावसाचे पयलीं रेडी जातले म्हणून? ना न्ही, गॅरंटी कमी मरे जावपाक. Bureau report, Gomantak TV. Sal panchayat वाठारांतल्या खोल पेवाडीचे लोक उदकाचे समस्येन बेजारल्यात. बिरेस्तारा सरपंच आनी पंच वांगड्या सयत थळाव्या लोकांनी उदका पुरवण कार्यालयाचेर धडक दिली. सरपंच सावित्री गाडी हांचे सयत पंच वांगडी नीता राऊत आनी हेर लोकांनी उदका पुरवण विभागाचे सहाय्यक इंजिनियर दत्तप्रसाद पै काकोडे हांची भेट घेवन तांचे मुखार उदकाची समस्या मांडली. उदकाची समस्या सुटावी करपा खातीर उपाय येवजण करपाचें उतर सहाय्यक इंजिनियरान लोकांक दिलें. गेले 1.5 वर्ष कोल्पेवाडी तमर नाईक इथे जी नवीन घरं झालेली आहेत तिथे पाणी मुबलक प्रमाणात मिळत नाही आहे, पाण्याला प्रेशर नसतो आणि एक दिवस आड असं पाणी येतं. त्यामुळे तिथल्या ग्रामस्थांचे एवढे हाल झाले आहेत की मागच्या वेळी आम्ही इथे येऊन सांगितलं की पाण्याची कमतरता आहे, थोडे दिवस पाणी जरा पाठवलं, पुन्हा आता ह्या शिमगा झाला किंवा आणि काही सण असतं त्यावेळी पाणी नसतं, पाण्याची भरपूर कमतरता आहे. म्हणून आम्ही इथे ऑफिसमध्ये आलेलो. ऑफिसमध्ये आमच्या ज्या काही तक्रारी होत्या त्या आम्ही ऑफिसरसमोर मांडल्या. आयज साळांतल्यान सगळ्या गोंयांक, नॉर्थाक सगळ्या गोंयांत पाणी वयता, पूण साळांतली जी परिस्थिती आयज म्हाका दिसता सरकारान जी बेजीक नीड आसता लोकांची, हें उदक, उदक लायट, उदक हे गव्हर्मेंटाचें काम, उदक हे प्रत्येक घरान पावोकच जाय. पूण आयज साळान परिस्थिती अशी येयल्या की एक आमचे 3 वार्ड आसा, जे खोलपे म्हण, पुनर्वसन म्हण, कुम्यामळ म्हण, हांगा रातचें उदक सोडलें वयता. आतां म्हाका सांगा, ह्या सरकारान सांगपाचें की रातचें जेन्ना उदक जर रातभर जर लोकांक जर आपल्या घरान पाणी भरपाक रावलें जाल्यार सकाळीं लोकांक कामाक कशें वचपाचें. आयज आमचे कितले गणेश उत्सव जाले थंय साळान एका एका 2-3 वार्डार पाणी, 2-3 वार्डार सगळें रातचें उदक. आतां लोकांचो येदो व्हडलो सण येता, सणांक जर रातचें पाणी भरपाक लागले लोक जाल्यार लोकांनी बाकीचे जे सोयरे येता, दायरी येता, तेंचे कितें कशें कितें उठबस करपाचें. तुमचं प्रेझेंट सिच्युएशन काय आहे I will put on the paper आणि मी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आणि सीईला पण I will get on the site, that is better. सीईला पण हे सांगतो मी सगळं असं असं आहे. सो पाणीची टाकी तुम्हाला मिळणार पण after 3 years, but before in this 3 years तुमचा पाणीचा प्रॉब्लेम आम्ही कसं क्लिअर करूया हे will solve it on the ground. Gomantak today हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.